Acts of Apostles chapter 9 verse 33 and 34. थंय एनेया नावाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागल्लो ताका पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हळें, एनेया, जेजू ख्रिस्त तुका बरो करता, उठ आनी तुजे हातूळ सारके कर. आनी तक्षणच तो उठलो. Isaiah chapter 12 verse 2. वय देव मुझे तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरता, आनी हांव केदीच भियोवचो ना, कित्याक सरस्पोर मुझे बोळ आनी मुझे गायन, तो जाला मुझे तारण. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लाया आनी तुमचे मुखाबळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुम्ही केदीच घालची नात. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यात तुका रसच्या आदी तुझी म्हाका वळख आसली. तू जल्मोच्या आदी हांवें तुका पुवीत केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो तुका हांवें नेमलो. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशात बी ओंपले आनी त्या वर्सां 100 वाट्यांनी दंगणे लुवले, कित्याक सरस्पोरान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे दन दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो बोव ग्रेस्त जालो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही करची सोडा, तुम्ही भियोवचे नाका. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुम्ही घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Psalm chapter 147 verse 3. पापचल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गायतो बांदता. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्ले ना. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां आनाता बरी सण वसाना, हांव तुमचे सर्तीन परत्यान येतलो. Psalm chapter 30 verse 2. सरस्परा मुझ्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय.